आयचो दीस सगळ्या देवस्तुती वर्सांतलो विशेष म्हत्वाचो दीस. आयच्या देवस्तुतीन 4 भाग आसात. पयलें देवाचो शब्दाचो संभ्रम. दुसरें संभ्रमीत प्रार्थना. तिसरें जेजूच्या कुर्साचें आराधन. चवथें क्रिस्त प्रसाद. आज प्रवेश गीत ना. आतां क्रिस्ताचो म्हणयारी वेदी सरशी येवन आल्तारी मुखार जेजू क्रिस्ताच्या मरणाचो संकेत जावन साश्टांग सरपडटा. आमी सर्वां ताचे सवें दिंबी घालन जेजू क्रिस्ताचें सडवण हाडचें मरण नियाळया. उपरांत याजक जमात प्रार्थना करता. हे रितीन भक्तीपणी वांटो घेवया. आदांच्या पातक्याची क्यास्त आमकां सगळ्यांक ताच्या भुरग्यांक लागून आयली आनी समेस्त आमी मरणाक सांपडल्या. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कश्टा मरणा वरवीं त्या क्यास्तीचें फारीकपण दिलें. तर जशें आमी सैंबा वरवीं आदांचें रुपणें घेतलां तशेंच कुरपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकें पवित्र जावंक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. संभ्रमाचो पयलो भाग. देवाच्या शब्दाची परगटणी जाताना जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सडवणदाराच्या मरणाविशीं इसाया प्रवादनाच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया, म्हजो सेवक सुबळ जातलो, तो वत्त जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जसे जायतो लोक ताका पळोवन थटक जालो. तो इतलो विद्रोप जालो की ताका मनशाचे रूपत नातले. तसे जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. कित्याक केदींक सांगूंक ना ते तांकां पळोवंक मेळटले आनी केदींच आयकूंक ना ते तांकां कळीत जातले. आमी आयकलां ते कोण सतमान दीत. सरेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एक तरण्या झाडा भशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाडा सारको. आमी ताचेर नदर घालीची करूं, ताका स्वरुपाय नातली, आकर्शण नातले. आमची काळजां ताचेसी ओडू, ताका कळसळीन सोबाय नातली. कोणूच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसतलो. जयचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता. तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपरवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त बगून आसतलो. देवान मातीव सतयल्लो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विंदलो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी सगळीं शेळया भाशेन शिंपडून गेल्या. हर एकल्या आपापली वाट धरली. पूण आम्हा समेस्ताच्या अपराधाचो भार सरेस्परान ताचेर घालो. ताका निष्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपले तोंड उगडलें ना. मारूंक पडटात तसले चडये परी लावंत आसतल्या मुखार ओगस्ट रावल्या बकरा परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना.
ताचेर जबरदस्ती केली, परमान मारले आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. जेरुसलेमच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फटकिरे उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्टा मनशा सेवेक ताका एक कोंड दिलो. क्रिस्ता सेवेक ताका एक समाधी दिली. कश्टा दग्धांनी ताका चिरडूंक सरेस्पराक बरें दिसलें. आपले जिवीत पातकांचेर पारिसपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या संततीक पळोवंक ताका फावो जातले आनी लांब आवंक ताका मेळटले. ताचे उद्देशी सरेस्पराची खुशी सुपळ जातली. हे व्हडव्हडले सोंसले उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपल्या जन्मये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जैतांक नितीवंत करतलो. ताच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वरच्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवीधरां मदें तो लूट मांडटलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराधा मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जैतांच्या पथकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराधा पासत ताणें विनंती केली. देवाचे उतर. बापा, तुझ्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी विचारता तो भावार तीर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो कांय आमचे
अस्ककाये कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्हय. आमचे बरी सहसंगतीनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकातांच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक शकतल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणें सोंसल्ल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबारतच ताचे उतर पळतल्या समेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतर. आमचे सुमी आमचे येशू ख्रिस्ताच्या कष्ट मरणाची चरित्रा इतलें सांगून जातूच जेजू आपले सिसा सोबें भायर सर आनी केद्रोन वळा पलतडी बसून थंय आसलेल्या एका मळ्यांत भितर सरलो. जेजू आनी ताचे सीस थवळ थवळ थंय मेळटले जाल्यान ताका गतान पराधीन केल्लो तो जुदास ती सुवार्ता जाना आसलोलो. देखून जुदास सिपायांची एक तुकडी आनी प्रधान याजकांनी आनी फरिसेवांनी दिल्ल्या राखवाल्यांक घेवन दिवे चुडी आनी हातयारां सवें थंयसर आयलो. आपणाक कितें सकट करूंक आसा म्हणून जेजू जाणा आसलोलो. देखून तो फुडें सरन तुमी कोणाक सोदतात म्हणून विचारी लागलो. नाझारेथच्या जेजूक म्हणून ताणी जाप दिली. हांवूच तो म्हणून जेजून तांकां सांगलें. गतान पराधीन केल्लो तो जुदास ताचे संगता उबोच आसलोलो. जेजून हांवूच तो म्हणून सांगलेंच ते फाटीं सरले आनीक धरणीक आपटले. परत जेजून तांकां सवाल केलें. कोणाक सोदतात तुमी? ते म्हणाले नाझारेथच्या जेजूक. जेजून जाप दिली. हांवूच तो म्हूण तुमकां सांगलें. म्हाका तुमी सोदतात जाल्यार हांकां तुमी वचूंक सोडा. तुवें म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणाकच हांवें होगडायनाये.
ही ताची उतरां जारी जमच्याक ताणें अशें म्हणलें. तितल्यार सिमांव पेद्रोन आपणा लागीं आसलेली तालवार भायर काडली आनी श्रेश्ठ याजकाच्या साकराचेर मारली आनी तसो उजवो कान कापलो. ते साकराचें नांव माल्क. तवळ जेजून पेद्रोक सांगलें, तुजी तलवार पोत्यांत घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पियेनाय की. तवळ सैनिकांनी सेनाधिपतींनी आनी जुदेवांनी धाडलेल्या राखवाल्यांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. पयलें ताका अन्नासो सरशी व्हेलो. अन्नासू त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक जावन आसलेल्या कायपासाचो मांव. सगळे परजे पासून एकले मनशेन मरचें बरें म्हणून जुदेवांक सुचना दिल्ली कायपासानच. सिमांव पेद्रू आनी एकलो सीस जेजू फाटल्यान गेले. हो सीस श्रेश्ठ याजकाचो वळखीचो देखून जेजू सांगताय तोय श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणा भितर सरलो. पूण पेद्रू भायल्यान दारवटे सरशी रावलो. श्रेश्ठ याजकाच्या वळखीचो तो आनेकलो सीस भायर आयलो आनी दार राखवालने लागीं उलोवन पेद्रूक भितर व्हरून गेलो. तवळ दार राखवालन पेद्रूक म्हणाली, तूंय ताच्या शिस्सा मदलो एकलो न्हय? पेद्रून जाप दिली, हांव न्हय. हिंव खातलें देखून चाकर आनी नौकर इंगळाचे आकटे पेटून ताचे भोंवतणी उबे रावून धग घेतले. पेद्रूय ताचे संगता उबे रावून धग घेवंक लागलो. श्रेश्ठ याजकान जेजूच्या शिसा विशयेंत आनी ताचे शिकवणे विशयेंत विचार केलो. जेजून तांकां जाप दिली, सक्तांनी आयकसारकें हांव उक्तान उलयलां. समेस्त जुदेव सांगाता मेळटात त्या सिनागोगांनी आनी देव मंदिरांत हांवें सदांच शिकयलां. गुप्ती हांव कसलेंच उलोवंक ना. तशें आसता म्हज्या लागीं कित्याक विचारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकला लागीं विचार. हांवें कितें सांगलां ते जाणांत. ताणें इतलें म्हणलेंच लागसर उबो आसलेल्या नौकरा पैकी एकल्यान जेजूक एक थापाट मारून म्हळें, श्रेश्ठ याजकाक अशी जाप दिताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव चुकून उलयलां जाल्यार चूक दाखोवन दी. पूण सारकें उलयलो जाल्यार म्हाका कित्याक मारताय? तितल्यार अन्नासान ताका बांदून आसलोलो तो सोस श्रेश्ठ याजक कायपास सरशी धाडलो. हेणें पेद्रू आनीक थंयसर रावन धग घेतलो. थंय आसलेल्यांनी ताका म्हळें, तूंय ताच्या शिस्सा मदलो एकलो न्हय? ताणें नाकारून म्हळें, हांव न्हय. श्रेश्ठ याजकाच्या नौकरा भितरलो एकलो पेद्रोन कान कातरलेचो सैरो ताचे लागीं म्हणालो, तूं कांय ताच्या सांगाता म्हळ्यांत हांवें पळयल्लो न्हय? पेद्रोन परतें नाकारलें. त्या घडयेक कोंब्यान साद घालो. उपरांत जेजूक ते कायपासाच्या घरांत हांवन राजाधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले. तवळ फांतें जालें. बस्ट जावन पास्काचें जेवण जेवंक हरकत जायत म्हणून चिंतून रावळेरांत ते भितर सरले नात. देखून पिलातानच भायर येवन विचारलें, ह्या मनशाचेर तुमी कितें फिर्याद हाडल्या? ताणीं जाप दिली, तो अपराधी न्हय आसलो जाल्यार
आमी ताका तुजे अधीन करते ना. पिलात तांकां म्हणालो, तर ताका व्हरा आनी तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुमीच ताची नीत करा. तवळ जुदेव ताका म्हणाले, कोणाकच मरणाची शिक्षा दिवंक आमकां अधिकार ना. आपूण खंयचे जिन्सचे मरण मरतलो म्हणून जेजून सांगलें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तवळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवाचो राय? म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तुज्या सक्तींच तूं हें विचारताय वो हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजेच परचेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केलां. तर कितें केलाय तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडन अशें म्हजे फाटलावदार जुजते आसले. पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. ताका पिलातान विचारलें. सत म्हळ्यार कितें? इतलें सांगतच पिलात भायर येवन जुदेवा लागीं म्हणालो, म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. पूण पास्काचे परबे वेळार एकल्याक हांवें सुटका दिवची एक दोसूर आसा न्हय? तर जुदेवांच्या रायाक हांवें सुटका दिल्यार जायत गी? तेन्ना तांणी बोब मारली. हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास एक लुटकार जावन आसलोलो. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनीक ताका जेरबंदांनी मारूंक लायलो. शिपायांनी कांटेचो मुकुंड विणून ताचे मस्तकार घालो. जांबळी रंगाचो एक दोगलो ताका न्हेसयलो. उपरांत तवळ तवळ ताचे सरशी येवन न मान जुदेवांच्या राया म्हणून ते थापडां मारतले. पिलातान परतेन भायर येवन जुदेवांक म्हणालो, पळया, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तुमकां कळीत जावच्याक हांव ताका भायर तुमचे मुखार हाडटां. तवळ जेजू खांटीचो मुकुट घाल्लो आनी जांबळे वस्त्राचो दोगलो न्हेसलोलो भायर आयलो. पळया ह्या मनशाक. म्हणालो पिलात. प्रधान याजकांनी आनी राखवाल्यांनी ताका पळयतच खुर्साय ताका म्हणून बोब मारली. पिलातान तांकां म्हळें, तुमीच ताका व्हरा आनी खुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. जुदेवांनी ताका जाप दिली, आमकां एक कायदो आसा आनी त्या कायद्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कित्याक तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. इतलें आयकून पिलात आनीकी चड भियेलो. परतेन रावळेरा भितर वचून तूं खंय तावन आयलाय? म्हणून जेजू लागीं ताणें विचारलें. पूण जेजून ताका जाप दिली ना. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा, तुका कुर्सांवकी म्हाका पदवी आसा. हें तूं नेणाय गी. म्हणालो पिलात ताका. जेजून जाप दिवन म्हणलें, वयर तावन तुका दिवंक नातल्ली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसती ना. देखून जाणें म्हाका तुज्या अधीन केला ताणें आनीकी व्हड गुन्यांव आदारला.
ह्या घडयेंत हांव ताका सोडचो म्हूण पिलात उपाव सोदतालो. पूण जुदेव उपराटी बोब मारीत आसलेले. हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं चक्रवर्तीचो इश्ट न्हय. कोण आपुणूच राय म्हणटा तो चक्रवर्तीचो दुस्मान जाता. ही उतरां आयकतच पिलातान जेसूक भायर हाडून लितोस्त्रोस म्हणचे शिला दांपणी वा हेब्रेव भाशेन गबाता म्हणटले ते सुवातेर ताका सिंहासनार बसयलो. पास्क परबेचो आदलो दीस तो. वेळ दनपारभर जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हळें, पळया तुमचो राय. पूण तांणी मारली बोबाट. काड ताका कुर्साय ताका. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या रायाक हांवें कुर्सांव सोगी. प्रधान याजकांनी जाप दिली, चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. तितल्यार पिलातान जेजू कुर्सार मारचेक तांचे ताबेन दिलो. ताणें जेजूक व्हेलो. जेजू आपलो कुरीस बाबून कट्टेची सुवात हेब्रे भाशेन गोलगोता म्हणटाले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. थंय ताणें जुजेक जेजूक कुर्सार किडयलो आनी तशें सगळें हेर दोगांक हेवशीन एकल्याक तेवशीन एकल्याक आनी जेजूक मोदेगात घालून कुर्सायलें. पिलातान एक तकलें नांव बरोवन कुर्साक लायलें. तें अशें बरयलेलें, जेजू नाजरेन जुदेवाचो राय. जेजू कुर्सयल्ली ती सुवात शेणा लागीं आसली देखून हें नांव जायत्यांनी जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रेक आनी लातीन भाशेनी तें बरोवन आसलेलें. देखून प्रधान याजक पिलाताक सांगी लागलो, जुदेवाचो राय म्हूण बरय नाका, पूण हो मनीस जुदेवाचो राय म्हणटलो म्हूण बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. सिपायांनी जेजूक कुर्सार मारले उपरांत ताची आंग वस्त्रां काडून गेलीं आनी ताचे 4 वांटे करून एक एकल्याक एक एक वांटो घेतलो. ताचो दोगलो वयर तावन सकल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणलोलो. देखून तो घेवन ते एकामेकाक म्हणाले, हो आमी पिंजचो नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हूण पळोवया. अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तें. म्हजी आंग वस्त्रां आपणा मदें ताणें वांटून घेतली. म्हज्या दगल्याक ताणें सुटी घाली. सिपायांनी तशेंच केलें. हेणें जेजूची आवय, ताची आवयची भयण, क्लेओपासाची पतीण मरी आनी मगदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबें आसलेलीं. आपल्या आवयक आनी तिच्या बगलेन आसलेल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत सिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडयेंत हांव ते सिसान तिका आपणाची करून घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलेलें तें सगट घडलें म्हणून जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो. म्हाका तान लागला. थंय सिरकेन भरलेलें एक आयदान आसलेलें. ताणें एक दर्या अळमें ते सिरक्यांत बडयलें आनी एक इसोबाच्या बडयेक लावन ताचे वोंटाक धरलें. जेजून तो सिरको साकतस म्हळें, संपदलें. आनी तकली बागवून आपलो आत्मो ओपोवन दिलो.
उबे रावया. तो पास्क परबेचो आदलो दीस. दुसरो दीस साबात आनी दबाजेक परबेचो दीस. साबाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरण जावचेक तांचे पांय मोडूंक तांची मोडी तेच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सगळें कुर्सार जोडलेलेंचे पयलें एकलेशें उपरांत दुसरेचे पांय मोडले. पूण तें जेजू सरशीं आयले तेन्ना तो पयलोच मरण पावला म्हणून पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदले एकल्यान बालेन ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिला तुमी सत मनशाक. ताची साक्ष खरी पूण सत सांगता म्हणून तो जाणा. ताचें एकूच एक हाड मोडचें नात म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. ताणें तोपलेलेचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आनी एक कडेनय बरोवन आसा. हाचे उपरांत आरिमातियेचो जुजेन जेजूची कूड काण व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागली. जुसे जेजूचो एक सीस. पूण जुदेवांच्या बियान तो आपूण सीस म्हणून बायल्यान दाखयनासलोलो. पिलातान रजा दितच ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. जेजूक आदी रातीचो मेळूंक आयलोलो निकोदेमी रक्ताबळ आनी लोळीसर भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसळणी घेवन आयलो. ताणें जेजूची कूड काडली आनी जुदेवांक मातयेक पावचे रिती प्रमाणे सुगंध द्रव्यानी माखून सणांच्या वस्त्रांनी ती गुंट लायली. जेजू कुर्सायिल्ल्या सुवातेर एक मळो आसलोलो. तांतूं येदोळ कोणाकय दवरूंक नासलोलो नवोच एक कोंड आसलोलो. दुसऱ्या दिसा पास्काची परब जालें आनी पुंडूय लागींच आसलो देखून जेजूक ताणें तांतूं दवरलो. जेजू क्रिस्ताचें सुवार्तमान. आयचे दिसाक आमी निमाणो शुक्रार संभ्रमता आनी ह्या शुक्रारा वरवीं मनशे कुळाचें सदभोण जाली. ह्या शुक्राराक देवाचो मोग व्यक्त जालो. ह्या शुक्रारा दिसा देवाचे एकलेच पुतान विधेयपण दाखयलें. ह्या निमाणे शुक्रारा दीस देवाचे एकलेच पुतान आपणाचें धैर्य दाखयलें. ह्या निमाणे शुक्रारा दीस देवाचे एकलेच पुतान कुर्साचेर आनी मरणाचेर जैत वेलें. ते देखून हो कुरीस एक वर्तो पात्र खेळटा क्रिस्ती जिवितान. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या
भावांनो आनी भयणींनो, खुरीस आमी म्हणटना आनी आयच्या दिसाक विशेष रितीन आमी ते खुर्साक आमी मान या आराधन आमी करता. देखून आमी हो मान करचो खुरीस या ते क्रुसिफिक्स जावन आसा. क्रुसिफिक्स म्हळ्यार जेसूची कूड ताचेर आसता, थंयसर पळयता. कुरीस म्हळ्यार तो खालीच आसता. देखून कोणाक आमी आराधन करता, खुर्सागी या आमी क्रुसिफिक्साक. पूण आयची लितुर्जी आमकां सांगता आमी खुर्साक नमन करता म्हूण, क्रुसिफिक्साक न्हय. तर कित्याक? कित्याक जेसू क्रिस्त खुर्साचेर ना. जेसू क्रिस्त खुर्साचेर ना. जेसू क्रिस्त आपणाच्या बापाच्या उजव्यार बसून आसा, सर्गीचेर आसा. पूण खुरीस मात्र ह्या संवसाराक सोडून गेला. आनी देखून आमी हे खुर्साचें भजन आमी करता आयच्या दिसाक. ह्या खुर्साचेर आपणाचें जिवीत समर्पून हे खुर्सार रावन आसतना बापाचे सरशी गेल्लो हो श्रेश्ठ व्यक्ती जावन आसा. देखून आमी खुर्साक आमी नमन करता, खुर्साक आमी आराधन करता आनी खुर्साक आमी आमचो मान आनी गौरव आमी दाखयता. देखून ह्या खुर्सा वरवीं हांवें येदोळूच सांगलें तुमकां, देवाचो मोग ह्या खुर्सा वरवीं मनशा कुळाक व्यक्त जालो. आनी देवानच येवंक ताचे लागीं साध्य जावंक ना. पूण आपणाचेच मोगाच्या पुताक ताणें आमचो कितलो मोग करता. आमी कितले वायट जाल्यारी, आमी कितले पातकी जाल्यारी, आमी कितले घातकी जाल्यारी, आमी कितले वायट जाल्यारी तो देव आमकां सोडचो ना. परतून परतून आमचे थंय येवन आपणाचो मोग व्यक्ती करून आमकां तो ताचे सरशी एकवटूंक आशेता. आनी तो जावन आसा ताचो वर्तो मोग. आनी ह्या खुर्सा वरवीं जरी तर जेजून विधेयपण दाखोवंक नासलेलें, आयचें दुसरें वाचप तें सांगता विधेयपणा विशीं. तो विधेय जालो आनी खंयसर विधेयपण ना थंयसर कितेंय बरेंपण जावंक साध्य ना. विधेयपण नासले जाग्यार कितें आसता? विधेयपण नासले जाग्यार अहम आसता, अहंकार आसता, सुवार्थ आसता, आपणाचेच चिंतप आसता, आपणाचेच योजने आसतात. पूण देवाचे योजनाक थंयसर मोलूच आसना. विधेयपणांत देवा थंय आपुणूच खालती जाता, ताचे कुशेक तकली आपूण भागवता. आनी हेंच जेजून ह्या खुर्साचेर आपणाचें विधेयपण देवाक दाखयलें, सगळे मनशे कुळाक दाखयलें. ह्या विधेयपणा वरवीं आमकां बरेंपण लाभता म्हणलें. आनी ह्या विधेयपणाक लागून सगळे मनशे कुळाची सडवण जाली. एकल्याचें विधेयपण, एकल्यांक देवाचे योजनेक खालती मान गायले वरवीं
मनुष्यकुळाक संपूर्ण रितीची सडवण लाभला पातकाचेर आनी मरणाचेर तांकां मेकळें करून नवें जिवीत ह्या मनुष्यकुळाक दिल्लें आसा आनी ही जावन आसा परतून आमी म्हणयेत देवाची मोगाची सडवण. चवथें जावन आसलेलें धैर्य. कुर्साचें मरण मरूंक जाय जाल्यार धैर्य जाय आसलेलें. भिवूंक रे आमचे तसले व्यक्तींक धैर्य आमकां ना, पूण वायट करचें सुमार फावटी आमकां धैर्य येता, हय की न्ही? पूण बरें करूंक आमकां धैर्यच आसना. बरें करूंक वेता आसतना आमी भियेता. तो कितें सांगता गी, हो कितें सांगता गी, जरी तरी आमी धैर्य काण मुखार गेल्यार तो फाल्यांक आमचे घरा येवचो ना. जरी तरी वॉर्निंग बी दिल्लें उरता सुमार फावटी. जरी तर म्हजे स्वार्था प्रमाणे तूं जियेना, म्हजे खुशे प्रमाणे जियेना, फाल्यां तुमचे घरा कसलेंच आसल्यार हांव येवचो ना. देव येयना जाल्यार ही व्हड न्ही. देवाक आमचे घरा जागो दिवंक नासल्यार ही व्हड न्ही. पूण असले स्वार्थाचे मनशाक लागून आमी सबार फावटी आमचें धैर्य आमी सांडटा. बरें करचे बदलाक वायटाकच आमी उत्तेजन दिता. पूण जेजून धैर्य घेतलें ह्या वायटाचेर विरोध झुजचे खातीर. आनीक देवच ताचे जिवितांत पयलो. देवच ताचे जिवितांत सर्वस्व जावंक पावले वरवीं धैर्यान फाटीं सरनासतना 3 फावटी पडलेरी सयत उठून परतून त्या खुर्साचे मळी वचून खुर्साचेर उमकाळून आपणाकच धैर्यादीक व्यक्ती भाशेन तो मेलो देवाचें राज स्थापन करचे खातीर. असलें धैर्य आमकां हर एकलें गरज आसा म्हणलें आज आमकां जेजू सांगून आसा. आनी अखरेचें जावन आसलेलें त्या खुर्सा वरवीं जैत, मरणाचेर जैत, स्वार्थाचेर जैत, वैयक्तीक खुशेचेर जैत आनी देवाचे खुशेचें जैत तें जावन आसलेलें. आनी ह्या खुर्सांत हें धैर्य आपणून थाण घेवन देवाचें रास ताणें ह्या खुर्सा वरवीं ह्या संवसाराक स्थापीत केलें आनी आमकां नवें जिवीत दिलें. तर ह्या खुर्सांत आमी कितें शिकता? आमी ह्या खुर्सांत आमी शिकता आमच्या जिवितांत येवच्या हर एक कश्ट, संकश्ट, दूख, निराशा, बेजाराय, ऑपोजिशन आसलेली सयत हर एक कुरीस मोगान स्विकार केल्ले वरवीं मनीस समाधानाच्यो व्यक्ती जावंक पावता. आनी केदोळ पर्यांत हो कुरीस दुसऱ्याच्या आंगार लोटूंक पळयता, दुसऱ्याच्या आंगार आमी घालूंक पळयता. आमी निराशी चड जाता, बेजाराय चड जाता आनीक मनचें जिवीत नासाचे वाटेर आमी पावयता. देखून स्विकार करचें मुख्य गी या ना स्विकार करचें मुख्य आमचे जिवितांत तेंचे हर एक कुरीस. आनी हें सिलीस आमची आमकां दिवन आसा. आनी आयची सुबवाता मान तुमी सगल्यांनी आयकलें. 3 रितीचे लोक थंयसर आसलेले. हांव नेणा 3 रितीचे लोक आमचे मदें हांगासर आसा की कितें म्हणलें. पयलो पंगड जावन आसलेलो खाली पळोवंक आयिल्लो कितें घडटा.
आमी सबार फावटी वेता खंय तर लढाय झगडी जाल्या कडेन या कितें जाल्या कडेन आमी पळोवंक वेचे व्यक्ती. तशी जेजूकी कुर्सार मारले वेळार ह्या कुर्साची वाट समकत आसतले वेळार सबार जाणां हें मजा पळोवंक आयलेले, पूण तांकां कितेंच भोगलें ना. पळोवंक आयलेले खाली थंयसर आसलेली मजा पळोवनच गेले आनी तांचे काळजाक कितेंच तांकां लागलें ना. कितेंच ताचे वरवीं बरेंपण जावूंक ना, कितेंच तांचे जिवितांत तांकां मेळूंक ना. आनी असले खाली पळयतले व्यक्ती आमचे मदें सबार जाणां आसात. कांयच लूक वॉम म्हणटात, शेणमोडे व्यक्ती येतात आनी सदांच वेतात. देखून कसलेंच तांचे मतीक लागना, काळजाक लागना, बगर खाली मसामान पळोवंक वेचें. दुसरो पंगड आयचे दिसाक थंयसर आसलोलो ड्युटी करचे व्यक्ती. ड्युटी करचे व्यक्ती सिव्हील अधिकारी थंयसर आसलेले. तांचें काम करूंक जाय आसलेलें तेणी. खंयचें ऑर्डर पास करूंक जाय तें ऑर्डर पास करूंक आसलेलें. ताणें तांचे सगल्यांनी ह्या आयचे दिसाचे ह्या सन्निवेश पळोवंक गेल्यार तांचें कर्तव्य करून घेवन ताणें तांचो हात धुलो. सोल्जरांनी येवन शिपायांनी येवन ताका मारूंक जाय, ताका दवरूंक जाय, ताका बांदूंक जाय, ताका ताचें वस्तूर काडूंक जाय, ताका ताच्या तकलेर कांटेचो मुकूट विणूंक घालूंक जाय, ताचें वस्तूर काडूंक जाय, वांटून घेवंक जाय आनी वचूंक जाय आनी कुर्सार ताका खिळोवंकच जाय. आनी अकरेक बालो तोपून ताच्या काळजांतावन उदक आनीक रगत बाबयल्ले व्यक्ती ड्युटी करूंक आयलेले. तो मेला की आनीक जिवंत आसा म्हणलें पळोव. देखून ड्युटी करचे व्यक्ती थंयसर आसलेले. आमी ड्युटेक आयलात गी, आमी ड्युटी करूंक आयला गी निमाणें शुक्राराची. तिसरे व्यक्ती जावन आसलेले पात्र घेवंक आयिल्ले ताची आवय, सबार स्त्रियो, सबार जाणां ताचे ह्या मरणाचे जिवितांत सांगात दिवंक आयिल्ली. ताची निर्जीव कूड मरयेच्या हातांत देवोवन दिल्ले व्यक्ती, ताका कुर्सातावन देवोवन घेवन ताका व्हरून ताका फना पुरवंक विसारलेले व्यक्ती, ताका लोळीसर आनी बाकीचे मिसळणी आण घेवन ताका अंतीम क्रिया दिवचे व्यक्ती, ताचे जिवितांत एक जाल्ले व्यक्ती, ताचे जिवीत तांचेंच जिवीत, ताचे जिवितांत पात्र जावन आसलेले हर एक मार भोगतना तांकांय भोगलें तें दूख, हर एक किडो मारता आसतना तांकांय तांचे काळजांत तांकां भोगलें तें आटाबिटें. कुर्सार उमकाळून वळवळतना ताचे संगता वळवळूंक एक जाल्ले ते व्यक्ती. आनी असले लोक थंयसर हजर आसलेले, क्रिस्ता सांगाता आसलेले, क्रिस्ताचें जिवीत अनुभव करून आसलेले, क्रिस्तूच तांचे जिविताचो चढवळ म्हूण भोगलेले व्यक्ती आनी तशे ह्या मिसावान पात्र घेयिल्ले. तर आज आमकां कितें भोगता, खंयचे पंगडाचे व्यक्ती आमी जावन आसा. आनी हेंच आमकां सांगता आमी केवळ आमचे खातीर हे संवसारांत जल्मूंक ना,
आमी जल्मात एकामेकाचें बरेंपण करूंक एकामेकाचें दूख समजूंक एकामेकाचें कश्ट समजूंक ह्या संवसारांत आमकां एक मिसांव जावन धाडलेलें आसा. देखून ह्या मिसावांत आमी कितले चड भागीदार जाता तितले आमी देवाचे मिसावांत आमी भागीदार जावून मनशाची मोग मनशाचें विधेयपण मनशाची सडबणी मनशांक धैर्य दिताले आनी मनशांक तांच्या जिवितांत जैताक व्हरून पावयताले व्यक्ती आमी जावंक पावतले. तर आज ह्या दिसा देवाची कृपा मागया. आमी क्रिस्ताचे व्यक्ती जावन क्रिस्ता खातीर जियेवया आनी खरें बरेंपण एकामेकाक करया. वायट आसले कडेन बरेंपण ओपया. वायट वाद दाखयतलें तें फाट करून क्रिस्ताचे फाटलावदारी जावन ताचे जिवितांत जैत आपणोवचे व्यक्ती जावया. आमेन. ह्या वर्त्या मिस्तेराचो संभ्रमाचो दुसरो भाग जावन आसा संभ्रमीक प्रार्थना. आयचो दीस सार्वत्रीक सडवणेचो दीस. सोम्या जेजून संवसाराच्या एकवटा पासत बापा लागीं प्रार्थना केली. आमकां पवित्र पुस्तकांत आयकूंक मेळटा क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावन आसच्यो याजक पवित्र सभे पासत संवसारांतल्या सर मनशां पासत तशेंच विविध गरजे पासत मागणी भेटयता. याजका बराबर आमी ह्या तेसावां पासत भक्तीन आनी बाबा भयणेनू देवाच्या पवित्र सभे पासत प्रार्थया. आख्खे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची सर गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक तामान आसतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोवमालादीक देणी आमकां फावो कर म्हणून आमचे सर्वेस्पर बापा लागीं मागुया. वगे रावून मागणी करया आनी दिमी घालया. सर पदवेदारा शासनाच्या देवा जेजू सवे सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान सदां थीर करून दवर आनी तुज्या काकुळतेन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं उबे रावया. आतां मागुया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत धर्मदूतांच्या वर्गांत आख्या पवित्र सभेचो बापूय आनी गवळी जावंक देवान ताका वेंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वासीपणे सांबाळूंक आनी जेजूच्या कुशे प्रमाणे देवाची परजा चलोवंक तांकां उजवाड आनी कुडयात्म्याची गटाय दी म्हणून आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. दिमी घालया. उबे रावया.
अगणित जाणवायेच्या आणि सर बलिश्ट देवा, भाग्यवंत पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान वेतल्या हर एका भाग्यवंत बापाचेर आख्या पवित्र सभेची भरादीक जबाबदारी तुवें थारोवन दवरलाय. आमच्या भाग्यवंत बापान आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी परजडीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णकायेचे वाटेन चलोवंक पवित्र सभेच्या तारवाचेर उपरासल्या वादळा मदें धिरादीक तांडिला बरी तिरायेन सुंकाणे धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कसो सगळ्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान तांकां बर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. पवित्र सभेच्या सगळ्या वर्गां पासत मागुया आमी सर्व धर्मनियरांच्या वर्गाक आनी बाबत्यां पासत देरीक आमच्या आदळतेगार गवळी बापा पासत आनी समेस्त गवळी बापांक याजकांक प्रधान सेवकांक आनी सर धर्मनियऱ्यांक सगळ्या भावार्थ्यां बराबर राख सगळ्यांक भावार्थ्यां बराबर राख आनी सांबाळ म्हणून बापा लागीं आमी मागया. देवी घालया. उबे रावुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आखी गुडार्थ कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. ह्या गुडार्थ कुडीच्या सांद्यां पासत म्हणजे आम्हा समेस्तां पासत आमी मागणें करता तें तूं दयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या पोवण्या प्रमाणे तुजी चाकरी विस्वासपणान करूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. क्रिस्ती धर्माच्या नवे सिसां पासत आतां मागुया आमी क्रिस्ती धर्माच्या नवे सिसां पासत बाबताची स्वता मनांत आनी काळजांत घेव. तांकां आयती कर म्हूण आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सर पातकां बोगसून आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटाय म्हणून आमचे दयाळ बापा लागीं मागुया. दिमी घालया. उबे रावुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र सभेक सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळां बरीत करताय. पवित्र स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या नवशिशांची गिन्यान उजवाडय आनी तांचो भावार्थ चडय आनी पवित्र स्नानाच्या झरीन नवो जल्म दिवन तांकांय तुजी आपणायलेलीं भुरगीं कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. क्रिस्ती परचेच्या एकवटा पासत मागुया आमी आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबात दवरतात.
ते आमचे चड भाव भयणी पासत काळजान आनी कोरपेन काळजान आनी कर्णेन सत सोदूंक तांकां करपा दी म्हूण आनी आमचे संगता तांकांय सगल्यांक आपले एकच एकलेच पवित्र सभेंत एकठांय कर आनी सांबाळ म्हणून बापा लागीं मागया. दिंबी घालया. उबे रावया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सिंपडल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका भेटयलेल्या समेस्तांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं जुदेवां पासत आतां मागुया आमी आमचे जुदेव भाव भयणी पासत देवाची विसलेली परसो साम ताणी सर परसां मदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिवे देवाचे मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ले देवाची विस्वासीपणी वळखून तांकां विस्वासी रावूंक आनी तांचो बसोणाव संपूर्णयेन बगूंक तांकां फाब कर म्हणून आमी बापा लागीं मागुया. दिंबी घालया. उबे रावया. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक तुवें भासवणो केल्लो देखून विस्वासान आमी तुका हें प्रार्थना करता. पुर्वी तुवें तुजे करून घेतलेल्या परजेक भासयलेल्या सडवणदाराक वळखूंक आनी ताचे वरवीं भासयलेलें दायज बगूंक पावय. ही आमचे मागणें दयेन आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरिनात तांचे पासो मागुया आमी आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सडवणदार म्हणून वळखून घेनात तांचे पासोत देवान नेमलेल्या एकाच सडवणदाराक मानून घेव आनी ताची सडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्मेचो उजवाड तांकां दी म्हणून बापा लागीं मागुया. दिमी घालया. उबे रावया.
सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, संवसारांत हिसोब नासलो लोक आजून जेजूचेर भावात दवरिनात. तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय. तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचो गूट संपूर्णकायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं देवाचेर भावात दवरिनात तांचे पासो. आतां मागुया आमी देवाक वळखनात त्या मनशे पासो. खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिवे देवाशी पावूंक तांकां कृपा दे म्हणून आमच्या कनवळ्या बापा लागीं मागुया. दिमी घालया. उबे रावुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, समेस्त मनशांनी तुका अत्रेगान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटच दादोशी जावं सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकांचो बरो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या आडखळींचेर जैत व्हरूंक तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. ह्या परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दादोशी कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं राजकारभाऱ्यां पासत मागुया आमी हर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यां पासत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी ह्या भशेन सर देशांनी खरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडय आनी तांचो हुस्को घट कर म्हणून बापा लागीं मागुया. दिमी घाली हा. उबी रावुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर मनशाची काळजां आनी सर लोकांचे हक्क तुज्याच हातांत आसात. हर एक देशांच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं. सर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सत्या हक्कां मेळूंक हें आमचें मागणें बोळेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत
आमच्या फिरगर्जेंतूय सबार जाणां सीक आसूंक पुरो सबार जाणां हॉस्पिटलांनी आसात आनी विविध रितीक सांपडलेले व्यक्ती आमचे मदें आसात. तांचे पासत तांचो उगडास काडून तांचे पासत हें मागणी करतना उगे रावता आसतना आमी तांचे पासत मागया. आतां मागुया आमी तरेतरेच्या वायटाक सांपडलेल्या पासत मनशांची मनां सगळे अशांतींतली निवार म्हणून पातक्यांक देवचाराच्या गुलामपणांतले सोडय म्हणून सर थरासो सांकली आनी बनपास मोन वडय म्हणून बोकेल्यांक खाण जेवण पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हणून पैनेऱ्यांक वाटेर राख म्हणून परदेशांक आपआपल्या माय गांवांत आनी मरणाचे तरणेर आसलेल्यांक सर्गाराजांत पावय म्हणून आमचे बापा लागीं आमी मागुया. उबे रावया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण, कश्टतल्यांची तूं घटाय. सर तरांच्या कश्टां विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुज्या दयाळायेची कनवळ्या बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकून बुजवण आनी संतोस्ती भोगूंक फावो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आतां तिसरो भाग सुरू जाता. पवित्र कुर्साचें भजन. आयच्या देवस्तुतीचें केंद्र कुरीस आनी त्या कुर्सार काडलो आमचो स्वामी जेजू. नालिसायेच्या आनी आत्मानाच्या कुर्सार जेजू मेलो आनी जिवंत जावन तो कुरीस जैताचो आनी मानाचो केलो. ह्या कुर्सार थावन आमकां बचावी लाभली. ताळयांच्या आयतारा थावन येदोळ पर्यंत वस्त्रांत रेवडायलो कुरीस आतां याजक उक्तो करता. याजक कुरीस उक्तो करतना आपले रुकाड कुर्साचें आनी ताचेर उमकाडलो संवसाराचो सोडवणदार म्हूण गायतना येया नमस्कार करुया.
प्रसादाची रीत सगळ्या वर्सान आज पवित्र सभेन मिसाचें बलिदान ना, तरी पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक पुत्रान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावंक जाय म्हूण पवित्र सभा आशेता. त्या पासत देवाच्या उतरांत थावन पोशीत जाल्ली आमी आतां जेजूची कूड सेवन मुखार सरया. आतां याजक विशेवाच्या आल्तारार दवरलो पवित्र साक्रामेंत हाण वेदी सरशी येतलो. उपरांत सोम्यान शिकयल्लें मागणें सर्वांत सांगाता म्हणून क्रिस्त प्रसाद वांटूंक आयतो जातलो. आमी भक्तीपणी क्रिस्त प्रसाद सेव एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय आमचो फावार घट करी. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, जगतीर सरकार तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसलो पगार आमकां दी, आनी आमचे गुन्यांव माफ कर, जशें आमचे गुन्यांव माफ कर, आनी आमकां पापांतल्यान उडोवन नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी भरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती, या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुया सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या भाग्यवंत मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कनवळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमच्या जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशें मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून तुज्या परजेन ताच्या मरणाचो भक्तीपणे उगडास केला. तर तिचेर सुबामपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें बोगसाणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिच्यो भावात वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गान थीरपणान चलून शासनाचें सूख ती भोगूंक फावो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.